रुटाचेर नोटिफिकेशन केल्लें आसा. नोटिफिकेशन ड्रॉ केलो पयलीं त्या रुटाचेर केल्लें आसा. म्हणजे टेक्निकल हें आसात. आमकां परत एक फावटी ते नोटिफिकेशन इफ दे आर युजींग दी ओल्ड फेरीज देन तांचे पयलींच्यो प्रिवेलिंग रेट्स आसतल्यो अशे तरेचे नोटिफिकेशन काडपाक लागता. आनी ह्या प्रश्नाचेर हें करुया. कळ्ळें न्ही तुमकां कित्या खातीर ते टेक्निकली त्या रुटाचेर काडलेले आसा तो दर लायल्लो. एज्युमिंग दॅट ओन्ली 2 फेरीज आर गुड इनफ अँड 2 फेरीज फाल्यांच्यान त्यो 2च फेरी जाय पडटल्यो. पयले दिसाक आयज जर तुमी पळयलें जर जायत एब्सोल्युटली एवरीथिंग वॉज मुव्हिंग विथ 2 फेरीज आसतना तिसरी फेरी ती फेरी लागपाक पडली ना. कालच्या दिसाक जे टिकेटिंगाचो गोंधळ जालो कारण ते पॉस मशीन आशिल्ले ते पास काडपाचे लोकांनी काडले ना. हाचे खातीर ती गडबड जाताली. स्कुटरवाले समोर येताले. म्हणजे डिसिप्लीन नाशिल्ले कारणान कालचे हाजेर जाल्लें. पूण हाचे फुडें त्या रुटाचेर म्हाका दिसना की केन्ना इमर्जन्सी आसल्यार आनी इमर्जन्सी आसल्यार पसून ज्यो ओल्ड फेरीज कन्व्हेन्शनल फेरीचेर आमी जे पयलींचे प्रिवेलिंग रेट आसा ते करतले. व्हडलेले फेरीचो इन्क्वायरी रिपोर्ट करपा खातीर आमी कॅप्टन ऑफ कोर्ट्साचे दे आर दी ऑथॉरिटी कळ्ळें. तांकां इन्क्वायरी करपाक लागतले. प्रिलिमिनरी आमी जे कितें जजमेंट काडपाक जाय आनी ताजेर उपाययोजना करपाक जाय जे बाकीच्या फेरीक ते घडचे न्ही हाचे खातीर आमी उपाययोजना केल्ली आसा. ओनली थिंग इज तो जी ऑथॉरिटी आमकां नेमून दिल्ली आसा ती कॅप्टन ऑफ कोर्ट्स आसा करपाक दिली. तांचे कडेन फायल मूव केल्ली आसा आनी ते विल आता ती फेरी आसा ती घेतलेली आसा. ती फेरीक आमी प्रिलिमिनरी पळयलें तेन्ना त्या फेरी भितर खंय बुराक पडलो अशें लोक कितें म्हणटाले खंय सकयल्यान हें जालो होल जालो कातराय जालो तशें कांय जालें ना. ती फेरी फक्त टिल्ट जावन एक फावटी उदक दवरलें आसतना एकादवे आमचें एजम्पशन प्रिलिमिनरी जो पळय रिपोर्ट आयिल्लो आसा त्या रिपोर्टाच्या प्रमाणे जेन्ना फेरी हाय टायड आसतना भरून ती वयर उरली आनी ताचे नंतर उदक जेन्ना देंवलें तेन्ना आमच्या कर्मचाऱ्यांनी ताजेर तितकेच ते लूज करप आसता आनी ताका फेरीक सकयल देंवपाक दिवप आसता. ती लूज केल्ले ना जाल्ले कारणान एका सायडीन दोर लूज उरलो तो टिल्ट जाली आनी तातूंत भितर उदक भरतकच हें सकयल देंवलें. तुमी पयलें जर जाय ती एक सायडीन वयर आशिल्लें आनी दुसरे सायडीन आशिल्लें. दीस वॉज द रिजन. एक्झॅक्टली खबर ना. इट इज नॉट इट वॉज समथिंग इनिशियली आमकां 20 lakhs म्हणून सांगिल्ले बट इट वॉज नॉट ऑपरेशन. ताजे नंतर मागीर ते काडपाचो 6-7 दीस ताणें प्रयत्न केलो आनी ताचे नंतर म्हाका एडिशनल कॉस्ट खबर ना. इनिशियली इट वॉज डिसायडेड डेट 20 lakhs पूण ताचे नंतर आनी कितें मशिनरी मागोवपाक जाय म्हणून कितें आसतलें. रोरो फेरीचे चार्जीस खूब आहा. 4 व्हिलर म्हणटा की आक्षेप सुद्दां घातला जाल्यार तेजे ना म्हाका आमी गेले ते दीस म्हाका एकटोय मनीस येवन सांगले ना. आनंदान सगळे गेले. ऑल लोकल रिप्रेझेंटेटिव्ह आसात पंचायत मेंबर्स आसात जिल्हा पंचायत आसात. कोणाक तरी एकट्याक दिसलें की ते चड आसा. तुमकां चड आसा अशें दिसता त्या फेरीचे जर पळयले जर जायत जाल्यार तुमकां चड आसा काय कितें दिसता काय ते म्हाका सांगात. आयज 30 रुपया परवडना. 30 रुपया पडना ते 15 रुपया. तुम्ही पास काडपी डेली वचपी आसा ते पास काडटले. एखादे वेळ टुरिस्ट व्हेकल कोणी घेवन येता आनी केन्नाय जरी येता जाल्यार ताका 30 रुपये दिवपाक म्हारग आसा अशें तुमकां दिसता. ते लोकल्सांचे इश्यू लोकल्स ना आयज सकाळी तुमी पळयल्या आयज सकाळी 9 हांव म्हणजे म्हाका रिपोर्ट हांव घेतालो बराबराक. आयज सकाळी काल गर्दी जाल्ली ती पयली कितें आसा खूब जाण पळोवपाक एक म्हणजे रोरो फेरी कितें ते पळोवपा खातीरय गर्दी केल्ली. आयज ते नियमीत येवपी पॅसेंजर आसा तेन्ना आयज म्हाका दिसता की आतांय आमी रिपोर्ट मागयलो आसा की 5 जेन्ना सुट्टले तेन्ना कितें गर्दी आसा ती. म्हाका दिसना की काल सांजचे पसून तशें केवस जालें ना. काल सकाळी सुरवात जाता तेन्ना केवस जालो. हेच्या खातीरच सगळ्यांकच वचपाक जाय आशिल्लें. रोरो फेरी पळोवपाक जाय आशिल्ली. ओके थँक्यू.